करून गोयचे नाव वयर काडपी कला चेतना वळवयची टीम आयज तुमच्या मुखार तियात्र आनी नाटक हांचो संगम तियाटक काणी नव्या युगाची हे नाटक आयज आमचो दुसरो प्रयोग पणजेंतलो पयलो प्रिमियर काणी नव्या युगाची बरोवपी निर्मिती संकल्पना निर्माता वेशभूषा सुचिता नार्वेकर दिग्दर्शक सुशांत नाईक ना हो रेकॉर्ड म्हणजे कसो आसा हे नाटक आसा पळय हे नाटक आमी 2023 काडलेलें जेन्ना न्यू एज्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंट जावपाचो बोवाळ जातालो पळय तेन्ना ते एज्युकेशन पॉलिसी न्यू आयल्या कितें ही लोकांक समजुपा खातीर सुचेता नार्वेकारान ती स्क्रिप्ट बरयल्ली आनी हे नाटकाचे 187 शोज जाल्ले पूण मागीर अशें जालें की कितलेशेच तियात्र ऑडियन्सांनी हे लास्ट नाटक पळयलें आनी खूब लोक आमकां डिमांड करताले हें नाटक करा म्हणून पूण मागीर आमी गांव जाला जाणटो नाटकाक त्या प्रोडक्शनाक घातलो आनी मागीर ते 2 वर्सां तेच नाटक चल्लें आतां आमकां परत एक फावट येवचें पडलें इतल्याच खातीर अजून मेरेन नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी जी आसा ती लोकां मदीं अजून क्लॅरिटी येवना आनी त्या खातीर आमकां दिसलें की परत एक फावट काडया सो परत एक फावट जेन्ना आयलें तेन्ना म्हाका दिसलें की नाटक आनी तियात्र आमचो हिंदू ऑडियन्स आनी कॅथलीक ऑडियन्स जर एकी कडेन येता आसत जाल्यार तांच्या खातीर कॅथलीक ऑडियन्साचो एक फ्लेवर ताका कितें तरी दिवचो पडटलो म्हणून आमी तियाटक फॉर्म असो केला जो तियात्र आनी नाटक मिक्स केला भितर कातरां आसा आनी 2 आर्टिस्ट आसा पळय ते तियात्रांतले आसा रॉक आसा आनी एलरीच आसा अशें करून आमी दोनूय मिक्स करून आमी हे तियाटक केला आनी ताजो हो कला अकादमींतलो हो प्रिमियर शो म्हणजे पणजेचो प्रिमियर शो प्रॉब्लम म्हणजे NEP खरीच बरी आसा पावरफूल आसा म्हणजे भुरग्याच्या आवडी प्रमाण कितें शिक्षण शिकोवपाक जाय पळय तें सांगलां पूण तेजी इम्प्लिमेंटेशन आनी पेरंट्सां मदीं तो जो मेसेज पावपाक जाय तो पावना एक्झॅक्टली कितें आसतलें की आनी खूब फावटी अशें जाता की भाशणांनी किंवा लेक्चरांनी लोक आयकना किंवा लोक आयकूंकूच सोदिना सो आमकां कशी गुळी आसता पळय ती गुळी भितरल्यान भायल्यान कलरींग आसता आनी गोड आसता पूण ती भितरल्यान कोडू आसता पूण तें वखद आसता तशेंच हें की लोकांक कळपाक जाय जाल्यार तांकां तांचे पद्दतीन मनोरंजनात्मक कितें तरी एंटरटेन करता हाजें कितें तरी इम्पॉर्टन्स कितें तें सांगपाक जाय आनी तेंच आमी ह्या नाटकान केलां हे 2 वरां टोटल हांसपाचें म्हणजे 100% गॅरंटी दिता 2 वरां तुमी खुर्ची धरून हांसतले म्हणून आनी वतना तुमी चिंतीत वतले की आमी आदीं शिकल्या ती पॉलिसी आनी आतां आमकां भुरग्यांक कितें शिकोवपाक जाय ही कासो आनी सोश्याच्या माध्यमांतल्यान आमी काणी प्रेजेंट केल्या नवे म्हणजे स्टेजीर पयले फावट नवे ना फक्त एलरीच एक आसा तो प्रोफेशनल पयले फावट करता रॉक आसा पळय रॉक 25 वर्सां पयलीं आमी नाटकान काम करताले पूण कमर्शियल प्रोफेशनल ही नाशिल्ली ती आमी स्पर्धेक करताले सो तेन्नाच्यान तेजी म्हाजी फ्रेंडशीप आसा सो तोय म्हणटालो म्हाका की आपल्याक नाटक करपाक जाय रे सो त्या खातीर हांवें रॉकाक म्हटलें तूं हो करता जाल्यार आमी अशा पद्दतीन करुया रे म्हणून आमी स्टार्ट केलें कितले शोज आतां आमचे थिएटरां हांवें मोस्टली हें नाटक काल्या जात्रांक जावचें ना हें नाटक थिएटरानूच जातलें आनी जर फेस्टिवल्स बी कितें आसा बेगीन शो आसत जाल्यार कारण आमी लेट नायट आमकां जागरणां करप पॉसिबल ना सो बेगीन शो आसत आनी त्यात तसो बरो क्रावड आसत जाल्यार ते शो गांवांनी जातले ना तर थिएटरांनीच फक्त जातले थँक्यू कदंबा म्हणजे मामा इतू कित्याक म्हणली ताची कदंबा ना मम्मा आम्ही कदंबा म्हणना आमची नाटकाचे बद्दल आमी फर्स्ट टायम तियात्र आनी नाटक हेजें मिक्सचर करून राजदीपाक हांवें रिक्वेस्ट केलो की हांव एक तुमकां नाटकांत एक्टींग करपाक सोदता म्हणून आनी तेणें रोखडोच ह्या वर्साक म्हाका ब्रेक दिलो आनी म्हणपाक लागलो आपणाचो असो प्लॅन आसा सो हांवें म्हणलें ओके करुया आनी ताका आनीक 2 जाण जाय आसलेले तियात्रीस्ट अशे सो तो म्हाका म्हणटालो आनी कोण आसा जाल्यार पळय म्हणून सो अशेंच म्हाका सहज हें जालें म्हजो धाकटो चेडो आसा ताका हांवें म्हणलें फर्स्ट टायम ताणें केन्ना स्टेज एक्टींग करूं ना भायर गॅदरिंगान बीन तशें केलां आनी कॉलेज लेवलार तेंच्या प्रोग्रामांनी ताणें केलां सो ताका इंट्रोड्यूस केलां आमची एक्चुली वी लायक एक्टींग
तियात्र नाटक म्हणटा तशें कांय ना आमकां एक्टिंगाक ची गोडी आसा एक्टिंग करपाक उमेद भोगता इट इज अ समथींग वी आमी आमची टॅलंट दुसऱ्याच्या लोकां मदीं पावोवपाक आमची जी हॉबी प्लस टॅलंट आनी उमेदूय कशी आनी वळखूय जाता त्या राजदीप आनी आमी बरेच पयलीं म्हाका दिसता एक 15-16 वर्सां पयलीं आमी पुंडलीक 25 वर्सां पयलीं पुंडलीक नायकाच्या आमी नाटकान एक 2-3 फावटी नाटकान हांवें तेजे बरोबर एक्टिंग केलां सो तो म्हाका पयलींसून वळखता ताका लागून हांवें स्पेशली ताका रिक्वेस्ट केलो म्हाका एक आनीक तुजे बरोबर प्रोडक्शनाक काम करपाक ताणें म्हाका दिलो रोखडोच ब्रेक या थँक्यू वेरी मच नमस्कार सगळ्यांक म्हजें नांव प्रशांती च्यारी आयज म्हजो रोल आसा तो एक आवयचो रोल आसा आनी 2 भुरग्यांचे जे जुळे भुरगे आसा म्हजे सो त्या आवयचो रोल हांव करता हांव म्हाका दिसता थर्ड स्टँडर्डाक आसतना हांव बारकेली नाटकुली म्हण मोनोलॉग ह्या कॉम्पिटिशनांनी हांव भाग घेतालें मागीर 2015 ना म्हणजे 15 वर्साचें आसतना हांवें मागीर नाटकांनी स्टार्ट केलें गांवांतलीं नाटकां म्हण मागीर म्हाका कोण लोक आपयताले नाटकांनी सो त्या नाटकांनी वयतालें हांव मागीर हांव 2017 तेन्ना हांव कला चेतनान हांवें पावल दवरलें खूब बरें दिसता कित्याक जाणां कारण खूब जाणांक अशें म्हणजे हें आसता की राजदीपाच्या वांगडा काम करपाक भाग्य मेळपाक जाय पूण तें भाग्य म्हाका मेळ्ळें म्हाका खूब जाणां म्हणटा की अरे वा तूं राजदीपाच्या नाटकान आसा काय म्हणून खूब बरें दिसता जेन्ना आयकता तेन्ना कितें म्हणटा खूब कितें शिकपाक मेळटा म्हाका डायरेक्टर गावला तो म्हणजे सुशांत भाई गावला ताच्या मागीर गावला तो म्हाका अमोल बुडकुले सो तो म्हाका इतलो खूब सपोर्टीव कारण हांव एक कलाकार म्हणजे अडेचे कलाकार जे हांवें कलाची म्हणजे ज्ञान नाशिल्ले जे अडेचे कलाकार म्हाका हांगासरल्यान येवन म्हाका खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें तशेंच राजदीप बाईन म्हाका खूब कितें शिकयलें कशें डायलॉग घेवप मागीर अमोक बाई तशेंच सुशांत बाईन म्हाका खूब कितें शिकयलें ऑल सेट फॉर टुडे सगळ्यांनी येवपाचें थँक्यू कदंबा मम्मा इतू कित्याक म्हणली ताची कदंबा ना मम्मा हांवें कदंबा म्हणना हांगा म्हजी गाडी जी मधून आशिल्ली प्रमोद सावंतान दिली ती म्हाका या नांव सांग म्हजें नांव भूमी नायक नार्वेकर आयज कितें भुमिका तुजी रोल कसो चुटकीचो चुटकी इस्कॉलाक वयता हय तुका लायक इस्कॉलाक वचपाक नाटक लायक कितें लायक नाटक लायक इस्कूल लायक नाटक तुमी व्हडले जातरी करतले नाटक ओके या तुमकां कितें सांगपाक जाय आतां तुमचे लागता लागीं उलयले आमी NEP हो टॉपीक आहा स्कूल नाटक कितें तुमकां दिसता भुरग्यांनी कितें चॉयस स्कूल नाटक आतां NEP एक्चुली सांगताच ते की स्कील बेज एज्युकेशन सांगता तुज्या आवडीचें जें एज्युकेशन म्हणजे तुका जें आवडटा तातूंतल्यान तुजें एज्युकेशन जावचें अशी आमची नवी एज्युकेशन पॉलिसी सांगता पूण ती सरकारान सारकी इम्प्लिमेंट करपाक जाय न्ही पळयलें जाल्यार अजून मेरेन तरी तशी चिन्नां दिसनात म्हणजे काल सुद्दां आमी एक व्हिडियो केल्लो कारण हांव म्हज्या भुरग्याच्या स्कुलान गेल्लें आनी हेंच विचारपाक की तुमी ताका शिकयतात कितें नक्की काय म्हणून जाल्यार तांचे कडच्यान शॉकिंग गजाल आयकपाक आयली की तांकां अजुनूय सारको सिलेबसूच खबर ना की नक्की कितें शिकोवप सो ही जर परिस्थिती कारण म्हाका अशें दिसता की भुरग्यांची बेज पयली घट जावपाक जाय कारण फावंडेशन जेन्ना म्हणटा तुमी फावंडेशनल 1, 2, 3, 4, 5
सो ह्यो जर तुमी घट करना आसत, ह्यो जर मजबूत करना आसत जाल्यार एक झाड कशें वाडटलें आनी तें कशें टिकतलें. सो ते खातीर म्हाका दिसता प्रायोरिटी फावंडेशनल स्टेजीचेर दिवपाक जाय. आनी हांव म्हज्या बेजिकली ह्या नाटकांतल्यान तेंच सांगपाक सोदतां की नवी एज्युकेशन पॉलिसी बरी आसा. 1986 पॉलिसी बरी आशिल्ली पूण ती त्या वेळाचेर सारकी इम्प्लिमेंट जावूं नाशिल्ली. पूण आतां सोशल नेटवर्क सगळें सोशल नेटवर्कींग जाता, सोशल नेटवर्क सायट्स आसा, तातूंतल्यान प्रचार लोकां मेरेन बरे तरेन पावता. सो आमी म्हणजे नवी एज्युकेशन पॉलिसी आयल्या हे खबर आसा. त्या वेळाचेर एज्युकेशन अश्यो पॉलिसी कितल्योश्यो येताल्यो आनी वताल्यो, कोणा मेरेन पावनाशिल्ल्यो. पूण ती आयल्या जाल्यार ती सारकी इम्प्लिमेंट जावची ह्याच खातीर आमी हें नाटक बरयलां. आनी म्हाका दिसता की तें प्रत्येका मेरेन पावचें आनी प्रत्येक पेरंट्स आसा तो जागृत जावचो, होच म्हाजो एक उद्देश आसा की प्रत्येक पेरंट्स जर जागृत जालो आनी ताणें जर वचून अशा तरेन जर जाप विचारली की म्हाज्या भुरग्या खातीर तुमी कितें शिकयतात म्हणून, जाल्यार ही जाग्यार पडपाक शकतली. कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट जालो की इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाकूय तुमी आज आपयल्ले हय. तें एक्चुली जालें कितें की आमी 2 वर्सां पयलीं हें नाटक काडिल्लें काणी नव्या युगाची. त्या वेळाचेर तें नाटक आशिल्लें, आतां तें तियाटक आसा. सो तेन्ना म्हणजे नाटक पळयल्या उपरांत खुबश्या जाणांनी आमकां जे आमचे शिक्षण तज्ञ आसा तांणी म्हणलें की हें नाटक खरें म्हणल्यार सगळ्या स्कुलांनी पावपाक जाय, पेरंट्सां कडेन टिचर्सां कडेन पावपाक जाय. सो हाच्या खातीर मागीर आमी CMA कडेन गेली. CMAक कॉन्सेप्ट आवडलो, तांच्या थ्रू कांय जाणांनी येवन नाटक पळयलें, एज्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या थ्रू कांय जाणांनी येवन नाटक पळयलें आनी नाटक तांकां आवडल्या उपरांत प्रॉपर चॅनलांतल्यान वचून ताचे वेवस्थीत स्क्रुटिनी जावन स्क्रिप्ट पळोवन आमच्या खातीर तांणी कांय शोज दिले. पूण एक वेगळोच इश्यू जालो की राजदीपान त्या वेळाचेर म्हादय खातीर उलो मारिलो अशें म्हाका दिसता. म्हणजे हेय कन्फर्म ना. अचानक सॅटर्डे हरशी गव्हर्मेंट काम करना पूण आमकां सॅटर्डे एक ईमेल आयली की तुमचे शोज होल्डार दवरल्या. कोण तरी ओमकार नागवेकर म्हणून ताणें मेल धाडल्या आनी ते एका मेलीचेर सॅटर्डे आमचे शो होल्डाचेर दवरता. म्हणजे ही एक्चुली आमच्या खातीर सरप्रायझींग गजाल आशिल्ली. ताज्या उपरांत आमी RTI बी मागली. मागीर आमकां कळ्ळें की ओमकार नागवेकर हांणी मेल धाडल्या आनी ताज्या खातीर आमचे ते होल्डार दवरल्या. ताज्या उपरांत आमकां अजून मेरेन जाप मेळूना म्हणून आमी, कारण तांणी मागीर नाटकूय आमचें केन्ना पळोवना, म्हणून आमी तांकां एक म्हणजे इन्विटेशन दिलां की तुमी येयात, नाटक पळयात, हांव लेखक ताजें, म्हजे कडेन उलयात. समजा जर भितर कितें वायट आसा न्ही जाल्यार आमी नाटक बंद करता. पूण समजा जर तें सारकें आसा जाल्यार इतक्या तेंपा खातीर तुमी आमची ती होल्डाचेर दवरिल्ले, एक तर ते शोज परत दिया, नाजाल्यार आमकां क्लॅरिफिकेशन तरी दिया. आतां म्हाका खबर ना. आमी आमंत्रण दिलां, आमी मेलूय धाडल्या तांकां आनी तांकां आपयला. जर ते आयले जाल्यार ओके, नाजाल्यार ते कोणाक सिरियस घेनाशे जाले. फक्त ओमकार मेल ऑफकोर्स तांकां त्या वेळाचेर मेल आयिल्ली म्हणून त्या मेलीचेर आमकां रिएक्ट जावन आमचे शो होल्डार दवरले. सो आतां जर आमी मेल धाडल्या ताका जर ते रिस्पॉन्ड करता आसत जाल्यार ते सगळ्यांक सिरियस घेता अशें जालें, नाजाल्यार फक्त ओमकार नागवेकराकूच ताणें सिरियस घेतलें अशें जालें. घरच्यो गजाली बी हांगा करप ना, त्यो घरा वचून. आनी म्हाका एक सांगा रे, हांगा कोणे मोबायल बी हाडला? हाडला? एक काम कर, सायलंट करू नाका, स्विच ऑफूय करू नाका, पूण ये हे नाटक हे दोन्ही ऑडियन्साक तुमी टार्गेट केला, तर कितें आहा? कशें आसा न्ही, म्हणजे आमी म्हणटात न्ही आमचें गोंय पयलीं पासून एकठांय रावता म्हणून. सो मागीर खुबशे डिवायड एंड रुल्स मदीं डिवायड एंड रूल पॉलिस्यो जावपाक लागल्या. पूण म्हाका अशें दिसता की आमी थिएटराच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां सगळ्यांक मेळून मिसळून नाटक पळोवचें. त्या खातीर थोडे म्हाजे थोडे तुजे सगळ्यांक आपले कशें दिसचें ह्या खातीर आमी एक नवो फॉर्म घेवन आयला की कोणी म्हणजे जावं तो तियात्र ऑडियन्स पळयता आसूं जावं तो नाटकाचो ऑडियन्स पळयता आसूं, दोगांकूय कितें तरी आपलें आसा कशें दिसता. आनी हो जो नवो आमी फॉर्म घेवन आयला तो आपलो कसो दिसचो म्हणून एक आमचो ल्हानसो प्रयत्न आसा. म्हगेलें नांव अलीच कुवेलो आनी हांव येता मुशेर बांदोड्यासान. सो हांवें प्लॅन करून आसलेलें की तें हांव ह्या फिल्ड हितून येतलो म्हूण नाटकान, पूण
एक दीस राजदीप सरालो धाडा कॉल येयलो आनी तो म्हणपा लागलो आपणा आनी एक मनशा गरज आहा म्हणून. सो हांवें धाडा म्हणलें हांवूय जॉयन जाता म्हणून आनी ट्राय करया म्हणलें आनी इट्स रियली अ नायस एक्सपिरियन्स टू हॅव आनी आय एम लुकींग फॉवर्ड आनी चड प्रोग्रेस करपा हितून. तुका डायरेक्ट ब्रेक मेळ्ळो राजदीपाच्या नाटकांचो नांव हय तुका कितें म्हाका लायक वेरी प्रावड फिलींग येता लायक राजदीप सर इज अ वेरी वेल नोन एक्टर सो तेगेल्या नाटकान काम करप म्हणल्यार एक लायक अ वेरी प्रावड फिलींग दॅट आय एम हॅविंग. हां मुगेलो कॅरेक्टर एक रॅबीट सोसो वेरी हय फूल सोसो एक वेरी फास्ट आनी हुशार सोसो. वय एक आसा कंटिन्यू करपा लेट्स सी. Yes, thank you. इथं तू बाहेर आले ना पहिले हातपाय धू मागीर खावपाक पिवपाक घे. म्हाका अशें तणूक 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 करून सोशा भशेन जावपाक कळटा. म्हाका अशें झिंचक झिंचक डॅन्स करपाक कळटा. फोटो क्लिकान अजाप करपी एक मनीस आसा राजतिलक नायक. हांव राजतिलका कडेन मागता की ताणें पेदीर येतो. आमच्या आर्टिस्टांक 1-2 सर्टिफिकेट आनी हांगासा म्हजो इश्ट एंड्रो बाब आयिल्लो आसा. भायर गेला काय भितर आसा खबर ना. भितर आसा जाल्यार उपकार करून स्टेजीर येवचो. बाब एंड्रो सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हणजे नाटकाचें म्युजीक केल्लो सिंधुराज कामत हाका आमी सर्टिफिकेट दिवपाची उरिल्ली. हांव विनंती करता सिंधुराज कामत हाचे कडेन की राजतिलका कडच्यान आमची सर्टिफिकेट सोबत घेवची. सिंधुराज कामत गोंयांतलो उत्कृश्ट असो म्युझिशियन आनी गांव जाला जाणटो आनी ह्याय नाटकाक नाटक आशिल्लें ताकाय ताणें म्युजीक केल्लें. जेन्ना कसलो इव्हेंट करता तेदे वेळार फायनान्साची खूब गरज लागता आनी तुमकां खबर आसा गव्हर्नमेंट राजदीपाच्या आनी कला चैतन्याचेर कितलो बरो आहा तो. त्या खातीर आमी खूब जाणांची मदत मागलेली आनी खूब जाणांनी आमकां मदत केली. तातूंतलो एक म्हटल्यार आनंद मोनू पंचवाडकर. मुद्दम आपूण जावन हेल्प करपी आनी हो वर्ल्ड रेकॉर्ड जैतिवंत करपी आनंद भावा कडेन मागता की ताणें आपली सर्टिफिकेट घेवची. अशा कितल्याशाच बऱ्या म्हत्वाच्या आदाराचेर हो वर्ल्ड रेकॉर्ड जाला. आनी एक मनीस आमी त्या दिसा संक पावल्ले म्हणून त्या वर्ल्ड रेकॉर्डाक एक मनीस पणजेच्यान सकाळच्या 3 भायर सरून 4:30 वरांचेर पावल्लो. जो कला चेतनाचो म्हणजे सगळ्यांत म्हाज्या परस ताका चड हुस्को आसा तो उमेश नायक हाचे कडेन मागता. जर जैतिवंत कोणे केला आसत जाल्यार हो वर्ल्ड रेकॉर्ड जाल्यार ह्या मनशा खातीर तुमकां फेसबुकाचेर प्रत्येकाचो बर्थडे जो विश करपी आसा आनी आमच्या नाटकाचो मोगी आसा कला चेतनाचो एक खडेगाठ खांबो आसा तो उमेशा कडेन मागता की ताणें येवचें आनी आपली सर्टिफिकेट घेवची. देव बरें करूं सगळ्यांक. तुमचो थोडो टायम घेतलो आमी. देव बरें करूं म्हणटा राजतिलक बाबाक. तुम्ही नाटक जर तुमकां आवडलें आसत जाल्यार मुजरत आमच्या काणी नव्या युगाची ह्या फेसबुकाचेर तुम्ही